आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गुजरातांतल्या वाव थराद जिल्ल्यांत सुमार 20,000 कोटी रुपयांचे उदरगत प्रकल्प सुरू केले. अस्तंत आशियांतल्या संघर्शाचो परिणाम नागरिकांचेर जावपाक सरकारान दिवना अशें तांणी म्हळें. जनगणना 2027चो पयलो टप्पो आयच्यान सुरू जाता. आयच्यान मुखेल कर आनी बँकींग सुदारणाय लागू जाता. देशभरांत पीएनजी विस्ताराची गती तिगोवन दवरपा खातीर सरकारान नॅशनल पीएनजी ड्रायव्ह 2.0 30 जून 2026 मेरेन वाडयला. 2 ते 3 आठवड्यां भितर इराणा आडचे गैर सोंपयतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी सांगलां. आयपीएल क्रिकेटान काल रातीं जाल्ले सर्तीच्या 4थ्या मॅचीन पंजाब किंग्सान गुजरात टायटन्साचेर 3 विकेटींनी जैत जोडलें. आतां पुराय खबरो. अस्तंत आशियान संघर्श आसून लेगीत भारताची परिस्थिती नियंत्रणांत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. मोदी हांणी काल गुजरातांतल्या वाव थराद जिल्ल्यांतल्या नानी हांगा 19,800 कोटी रुपया मायज मोलाच्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केल्ल्यान बुनयादी फातर घालो. त्या वेळार ते उलयताले. अस्तंत आशियांतल्या संघर्शाचो परिणाम सरकारान देशांतल्या नागरिकांचेर जावंक दिवना अशें तांणी सांगलें. भारत की हमेशा से बड़ी ताकत रही है. कितना ही कठिन समय क्यों न आए, मुश्किल के समय हमारा देश एकजुट होकर खड़ा होता है. बीते कुछ समय से आप देख रहे हैं दुनिया के कई देश युद्ध, अशांति और अस्थिरता से घिरे हैं. वेस्ट एशिया में जो हालत बने हुई है उनका असर पूरी दुनिया पर है. ऊर्जा जरूरतों की डीजल, पेट्रोल और गैस की दिक्कत पूरी दुनिया में बढ़ गई है. ऐसे संकट में भी भारत ने हालातों को नियंत्रण में बनाए रखा है. ह्या वेळार उलयतना मोदी हांणी सांगलें, आज सुरू केल्ल्या प्रकल्पाक लागून जोडणी सुदारतली आनी ह्या वाठाराच्या सामाजीक अर्थीक उदरगतीक चालना मेळटली. उत्तर गुजरातांतल्या दिसा हांगा उक्तो केल्लो हवाई तळ अस्तंत भारताच्या राष्ट्रीय सुरक्षा खातीर म्हत्वाचो आसा अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्र्यांनी सानंदांतल्या केन्स टॅक्नॉलॉजीच्या OSAT प्लांटाचें उक्तावण केलें. सेमीकंडक्टर वाठारांत भारत एक मुखेल भागीदार म्हूण उदेता अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. जनगणना 2027चो पयलो पावंडो आयच्यान सुरू जाता. जनगणना 2027 ही संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली जनगणना आसतली. पयलेच खेप डिजिटल रितीन जनगणना जातली आनी सेल्फ एन्युमरेशनचोय पर्याय आसतलो. सेल्फ एन्युमरेशन आयच्यान 15 एप्रील मेरेन जातलें. अंदमान आनी निकोबार जुंवे, NDMC वाठार आनी दिल्ली कॅन्टोनमेंट बोर्ड, गोंय, कर्नाटका, लक्षद्वीप, मिझोराम, ओडिशा आनी सिक्किमांत 16 एप्रील ते 15 मे मेरेन एक म्हयनो घरांचें लिस्टिंग आनी घरांची मेजणी जातली. सेल्फ एन्युमरेशन ही सुरक्षीत वेब आधारीत सुविधा आसा जे वरवीं व्यक्तींक घर घर सर्वेक्षण करचे पयलीं 16 भाशांनी आपली म्हायती ऑनलायन सादर करपाक मेळटा. डेटा सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा खातीर सरकारान गरजेच्यो सगळ्यो तरतुदी केल्यात. जनगणनेचो दुसरो पावंडो म्हळ्यार जनसंख्या गणना फुडल्या वर्सा फेब्रुवारांत जातली. केंद्र सरकारान जनगणना 2027 खातीर 11,718 कोटी रुपया मायज निधी मंजूर केला. आज नवें अर्थीक वर्स सुरू जाल्ल्यान जायत्यो सुदारणा अर्थीक नेमान म्हत्वाचे बदल लागू जाता. ह्या विशीं आसा एक अहवाल. Over 6-decade-old Income Tax Act will be replaced by the new Income Tax Act 2025 from today. It is designed to simplify the tax system by removing outdated provisions, streamlining complex rules, and making compliance more straightforward for taxpayers. All digital payment transactions in the country will be required to meet the norms of two-factor authentication from today as directed by the Reserve Bank of India. The revised FASTag annual pass fee for financial year 2026-27 will also be in force from today. The revised rules for applying for or updating a permanent account number, PAN card, will also come into effect from today. With Anupam Mishra, Rishu Jaiswal, Akashvani News, Delhi. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन.
एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. देशभरात पीएनजी विस्ताराची गती तिगोवन दवरपा खातीर सरकारान नॅशनल पीएनजी ड्रायव्ह 2.0 30 जून 2026 मेरेन वाडयल्या. तशेंच घरगुती पीएनजी जोडण्यो दिवपाच्या प्रक्रियेक गती दिवपाचे निर्देशूय सरकारान शारांतल्या गॅस वितरण संस्थांक दिल्या. मार्च म्हयन्यात घरगुती वेवसायीक वसतीघर मेस कॅन्टीन सयत 3.1 लाख मायज जोडण्यो गॅसिफाय केल्यात अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान सांगलां. ते भायर 2.7 लाख मायज नव्यो जोडण्यो दिल्यात आनी गॅसिफाय करपाचें काम सुरू आसा. मंत्रालयान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 1 मार्चा सावन दर दिसा सरासरी 5 लाखां मायज घरगुती एलपीजी सिलिंडराचें वितरण केलां. देशांत पेट्रोल, डिझेल, एलपीजी आनी पीएनजी हांचो फावो तो सांठो आसा अशें आश्वासन सरकारान दिलें. ते भायर राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक अचूक म्हायती प्रसारीत करपाक सांगलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी काल सांजवेळा पोर्तुगालचे परराष्ट्र मंत्री पावलो रांजेल हांचे कडेन चर्चा केली. दोनूय वटांनी अस्तंत आशियांतल्या संघर्शाचेर विचारांची देवाणघेवाण केल्ल्याचें डॉ. जयशंकर हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत सांगलां. भारत आनी पुर्तुगाल हांचे मदलो द्विपक्षीय सहकार आनीक घटमूट करपा विशीं तांणी चर्चा केली अशें तांणी नमूद केलें. संरक्षण मंत्रालयान काल नवी दिल्लींत भारतीय वायुसेने खातीर 2 माउंटन रडार खरेदी करपा खातीर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कंपनी कडेन 1,950 कोटी रुपयांचो कबलात केल्या. खरेदी भारतीय देशी डिझायन, विकसीत आनी निर्मिती वर्गा खाला केल्ली ही कबलात सरकाराच्या आत्मनिर्भर भारत आनी मेक इन इंडिया उपक्रमा प्रमाण आसा अशी माहिती मंत्रालयान दिल्या. जीएसएल म्हणजेच गोवा शिपयार्ड लिमिटेडान काल भारतीय नौदळा खातीर नेक्स्ट जनरेशन ऑफशोर पेट्रोल वेसल NGOPV श्रेणींतले INS सची चे औपचारीक जलावतरण केलें. तशेंच भारतीय तटरक्षक दळा कडेन ICGS अचल सुपूर्द करून एक म्हत्वपूर्ण कामगिरी नोंद केली. ह्या दोनूय वाटशिऱ्यांक लागून जीएसएलाची उत्तम अंमलबजावणी क्षमता आनी वाडटी उत्पादन क्षमता दिसून येता अशें जीएसएलचे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकीय संचालक ब्रजेश कुमार उपाध्याय हांणी नमूद केलें. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी 2 ते 3 आठवड्यां भितर इराणा आडचें घेर सोंपयतले अशें सांगलां. अमेरिकेन लश्कराची ऑपरेशन एपिक फ्युरी ही मोहीम बेगीन सोंपतली अशें ट्रम्प हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. ह्या वाठारांतल्यान फाटीं सरचे आदीं इराणा कडेन आशिल्ली दरेक गजाल पुरायपणान नश्ट करपाची अमेरिकेची इच्छा आसा अशें ट्रम्प हांणी मुखार सांगलें. झूज सोंपचे पयलीं ताणें संभाव्य समजिकाय जावपाचे संकेत दिले. हाचे आदीं अमेरिकेचे विदेश सचिव मार्को रुबियो हांणी अमेरिकेचो हेतू पयल्या दिसा सावन सामको स्पश्ट आशिल्लें अशें सांगलें. This was our last best chance to eliminate that conventional threat, that conventional shield that they were trying to build, and the president made the right decision to wipe it out now. That is the goal of this operation, to destroy their conventional missiles and their drone program so they can't hide behind it and finally have to deal with the world seriously about never ever having nuclear weapons. भारतीय हवामान खात्यान आज महाराष्ट्र आनी तेलंगणात गडगड मारून कऱ्यांच्या पावसाचो अदमास उक्तायला. झारखंड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, उदेंत राजस्थान, कोकण आनी गोंयान आज गडगड आनी जोगला मारपाचो अदमास आसा. IPL क्रिकेट सर्तीन काल राती न्यू चंदीगडान मुल्लनपूर हांगाच्या महाराजा यादवेंद्र सिंग आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमात जाल्ल्या सर्तीच्या 4थ्या मॅचीन पदार्पण करपी कूपर कॉनलीनच्या नाबाद 72 धांवड्याच्या नेटार पंजाब किंग्सान गुजरात टायटन्साचे 3 विकेटींनी जैत जोडलें. ताचे आदीं पयलीं बॅटिंग करतना गुजरात टायटन्सान निर्धारीत 20 षटकांत 6 गडे बाद 162 धांवड्यो केल्यो. कुपराक प्लेयर ऑफ द मॅच घोशीत केलो. आज लखनौत भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी इकाना क्रिकेट स्टेडियमात IPL क्रिकेट सर्तींतल्या 5व्या मॅचीन लखनौ सुपर जायंट्स दिल्ली कॅपिटल्स आड खेळटलो. सांजवेळा 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. 16वी हॉकी इंडिया नॅशनल सब ज्युनियर महिला हॉकी चॅम्पियनशीप 2026 आयच्यान रांचीत सुरू जातली आनी ती ह्या म्हयन्याच्या 12 तारखेमेरेन चलतली. निमाणे परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गुजरातांतल्या वाव थराड जिल्ल्यांत सुमार 20,000 कोटी रुपयांचे उदरगत प्रकल्प सुरू केले. अस्तंत आशियांतल्या संघर्शाचो परिणाम नागरिकांचेर जावपाक सरकारान दिवना अशें तांणी म्हळें. जनगणना 2027चो पयलो पावंडो आयच्यान सुरू जाता. आयच्यान मुखेल कर आनी बँकिंग सुदारणा लागू जाता.
IPL क्रिकेटान काल राती जाल्ले सर्तीच्या चवथ्या मॅचीन पंजाब किंग्सान गुजरात टायटन्साचे 3 विकेटींनी जैत जोडले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळा 6:30.